आमचे प्रवेश गीत A19 मिसाची बेट सुरू जाता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ इश्टानू, आयज जावन आसा अंकवार मारयेच्या नांवान 4 चवथो दीस आणि आयजचो विशय आसा अंकवार मारी गोरवाचेर जोयत व्हरूंक आमकां बळ दिता. मेरी हेल्प्स अस टू ओवरकम प्रायड. आयज जायते पावटी घोडेक जेन्ना आमच्या जिवितांत गर्व आमी केला व मिंजाश आमी केला, आमी देवाचें भोगसणें मागुया. खालतीकाय आपणावंक देवाचें बेसांव ह्या मिसांत मागुया. अंकवार मारयेच्या मोजोतीन तिच्या मागण्या उदेशी आमची सगळीं इंतेसावां ह्या मिसांत देवा मुखार आमी उबारुया. आनी ह्या पवित्र मिसांत फाव ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. सगळीं आमी म्हणुया. हांव पातकी सदपवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आरे बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागिवोन सदांच सांकवार मारेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सदपवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागिवंत नित्या अंकवार मारेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां तूं सुडय
आनी शासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. आत्मो मेला त्या मनशा कडेन हांव उलयतां तशें तुमचे लागीं म्हज्यान उलोवंक जायना, पूण संवसारी मनशा लागीं कशें. क्रिस्ता सवें तुमी आजून भुरगीं जाल्ल्या पोरी तुमचे कडेन हांव उलयतां. दूद हांवें तुमकां पिवंक दिलां, निबोर जेवण दिवंक ना, कित्याक तसलें जेवण जेवंक तुमच्यान तेन्ना नजो आसलें आनी आजुनूय नजो, कित्याक आजून तुमी संवसारी मनशां कशीं जियेतात. तुमचे मोदें नाटकाय आनी जोगडी वचता म्हणटच तुमी ह्या संवसाराच्या नियमा प्रमाणे जेवण ह्या संवसाराचे मनशांक कडेन चलनात. कित्याक जेन्ना तुमचे मदलो एकलो म्हणटा हांव पावलोचो आनी दुसरो म्हणटा हांव अपोलोचो, तेन्ना ही तुमची चाल संवसारी मनशाची का ना. शेकी मेळोन अपोलो कोण आनी पावलो कोण? तुमकां भावार दिला ते सेवक आमी. सोम्याच्या देण्या प्रमाणे जण एकलो सेवक जाला. हांवें बी रोयलां, अपोलोन तें शिंपलें, पूण देवान तें वाडयलें. तो रोयता तो वो शिंपता तो म्हत्वाचो न्हय, पूण वाडयता तो म्हत्वाचो. आनी हे म्हळ्यार देव. रोयता त्या आनी शिंपता त्या मनशा मदें कांय अंतर ना. जण एकलो कांय केलां त्या प्रमाणे देव ताका मजुरी दितलो. खरेंच आमी देवाचे सहकारी. तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सगलीं म्हणया, जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखात ती पोरसां बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करून ताणें विंचून काडल्या. स्वर्गार्थांत सर्वेस्पर नदर घालता सगल्या मनसुकळाक ताच्या मुऱ्यांत आसा. जबाब, जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. प्रितुमेर जियात तितल्यांचेरूय आपल्या ठिकाणांत थावन तो दिस्त घालता. तांची सगल्यांची काळजां आकारतात आनी सगल्यो तांच्यो कोडण्यो बऱ्यो वळखता तो तोच. जबाब, जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. तांचे सवें काळी संतोष भोगता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावतात. जबाब, जी पोरसां देवान विंचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गार. Sorbe
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. देवस्थानांतलो काडून जेजू सिमावाच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू मोठ्या जोरान आसली आनी ताणी तिचे पासत ताका विनोती केली. तिचेर ओडो घालून ताणें जोराक हुकूम घालो आनी तिचो जोर पडलो आनी रोखडीच उठोन ती तांचो परामोस करूंक लागली. दीस दारीर पडल्या उपरांत जिन्सा भासांच्या बोलीकारांक ताचे सोरशी हाडलीन आनी एकल्याचेर हात दवरून ताणें तांकां बरी केलीन. जायत्या जाणांन वेले देंवसारूय काडले आनी ते बोब मारून म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. आनी आपूण देवान माखलोलो म्हूण ते जाणो आसले देखून ताणें तांकां बोबाट केली आनी उलोवंक दिलें ना. उजवाडटोच भायर सरून तो एका एकसोरा जाग्यार गेलो. लोक ताका सोदीत सोदीत तो आसलो थंय आयलो आनी आपणांक सोडून वचना पूण राव म्हूण तीं परतितालीं. पूण ताणें तांकां म्हणलें, देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान हेरां गांवांनीय हांवें परगटूंक जाय, तर ह्याच पासत म्हाका धाडला. आनी जुदेयांच्या देवस्थानांनी तो भाशण करीत आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ इश्टानो, आयज चवथो दीस आंकवार मारी गोरवाचेर जोयत व्हरूंक आमकां बळ दिता. हो जावन आसा विशय गोर म्हणजे प्रायड. एक ओस्तोरी वुमन जावन आसा सादेपणाचो वो सेवेक चाकरेचो एक नमुनो. अ वुमन इज अ मॉडल ऑफ सेल्फ सर्वीस अँड सॅक्रिफायस. आनी तिचे भितर गोरवाक जागो ना. देर इज नो प्लेस फॉर प्रायड इन अ वुमन. आनी आयच्या शुभ वर्तमानाच्या काणयेन आमी आयकलां ते भाशेन जेजू पेद्रूच्या सासूमायक बरो करता, म्हणजे ती बरी आसूंक ना. ते ताका सांगतात, तिचेर तूं मागणें कर. तो जोराक हुकूम घालता, ती रोखडीच बरी जाता. आतां बरी जावन ती रोखडीच उठटा आनी तांची सेवा चाकरी करता. गोडेक तांकां वाडटा, तांकां कितें तरी तयार करता. आनी हे जावन आसा एक ओस्तोरेचे नमुणे वो गूण. एक ओस्तोरेक, एक बायलेक तिच्या घोराब्यान सकाळी सांजे ती दुसऱ्यांचेच चिंता. तुमी जाणा आसतलीं, सकाळी दुसऱ्यांक गोडेक नास्तो करूंक जाय, वाडोवंक जाय, घराची सफाई करूंक जाय. हे सगळे एक ओस्तोरी पळयता. आयच्या शुभ वर्तमानानूय तशेंच जाता. एक दादलो गोडेक जोरान आसलो जाल्यार आनी तो बरो जाता, ताका आमी सांगतलीं, तूं मातसो बस, तूं मातसो विसो घे, रेस्ट घे. म्हाकाय तशेंच सांगता, हांव बरो ना, बरो जालो जाल्यार फादर तूं रेस्ट घे, सुसेगाद सोकास कर, चड टेन्शन घेनाका, ते भाशेन सांगतात. पूण एक ओस्तोरीक, एक बायलेक, एक मायक ते भाशेन घरान कोण सांगिना. ती बरी नाय जाल्यार तिका उठोंक पडटा, काम करूंकूच पडटा. आमच्याय घोराब्यांनी तशेंच जाता. आनी आयज पेद्रूच्या सासूमानूय तशेंच केलें. रोखडीच ती उठली आनी जेजूक ताच्या शिश्यांक ती वाडोवंक लागली, तांच्या सेवेक ती पावली. आनी हे जावन आसा एक गूण एक ओस्तोरेचे. आयचे विशय गोरवाक वो निंजाशाक आमी आंकवार मारे लागीं मागता, आमी ते सोडून दिवंक, टू लीव प्रायड. आनी गोरवाक आमच्या जिवितान जागो आसूं उपकारना. जेन्ना आमी दुसऱ्यांचे चिंता, दुसऱ्याचे सेवेक आमी पावता, दुसऱ्याच्या गरजांक आमी पावता तेन्ना आमी आमचे चिंतोंक पावना. देर इज नो प्लेस फॉर प्रायड, देर इज नो टायम फॉर प्रायड. जेजूनय अशेंच केलें. आयच्या शुभ वर्तमानान
ताणें तिका बरी केली, दुसऱ्याय लोकांक बरें केलें, जायत्या लोकांक ताचे सोरशी हाडलीन. तो घोडेक थंयसरूच रावलो, जायतोच बिजी आसलो. दुसऱ्या दिसा ते सकाळीं उठोन जेजूक सोदतात, सगळे जेजूक सोदतात, कित्याक ते आतां खुशाल जाले, जेजून सगळ्यांक बरी केली. ताका आमी सोदुया, हांगासरूच राव म्हूण सांगुया. तो आमच्या सांगाता आसलो जाल्यार काय बरें आमकां दिसता. सगळ्यांक घोडेक तो बरी करतलो आनी आमी ताका वाखाणुया, ताची स्तुती गावुया, ताका दिनवासुया. ते ताका सोदतात आनी जेजू ना थंयसर. जेजू देवाक सोदतालो. तो कुशीन वचोन भायर सरोन एकलोच मागणें करतालो. नो टायम फॉर प्रायड. आपणाची चिंतोंक जायना. आपणे लोकांक बरी केलीन, आतां लोक येतलो, म्हाका दिनवासतलो, म्हाका वाखाणटलीन. ना, जेजू थंयसर वचोन एकलोच वचोन मागणें करता. ते जेजूक आपयतात, आमच्या सांगाता तूं राव, सगलो लोक तुका सोदता. जेजू सांगता, हे भाशेन आमी दुसऱ्याय गांवांनी करूंक जाय. तर हांगासरले आमी भायर सरुया, दुसऱ्या गांवांनी वचुया, देवाचें शुभ वर्तमान थंयसरूय परगोटया. देर इज नो टायम फॉर पर्सनल प्रेज, नो टायम फॉर प्रायड. गोरवाक जागो ना जेजूच्याय जिवितांत. आयच्या मिसांत असलेच गूण आमच्याय जिवितांत भितर सरोंक, सेवे चाकरेचे, दुसऱ्यांक पावपाचे, दुसऱ्यांचे चिंतपाचे आमी देवा लागीं आंकवार मारेच्या मजतीन आयच्या मिसांत मागोया. गर्व निंजास सोडून दिवपाक आनी दुसऱ्यांचे चिंतप, सेवे चाकरी ओदीक आमच्या जिवितांत वाडोवंक देवाचे बेसांव आंकवार मारेच्या मजतीन आमी मागोया. आंकवार मारेचे नोवेन आमी कोत्तात, आयज 4थो दीस. तिच्या जिवितांत असलेंच जेन्ना जेन्ना गाब्रियल दूत येता आनी आंकवाक मारेक सांगता, तूं आतां देवाची माय जातली. ती फुलोना न्ही, हांव आतां देवाची माय. ती रोखडीच ती खबर आयकून धांवून वेता पोयशिला गांवांत एलिझाबेथाक मेळोंक. आनी एलिझाबेथूय खुशाल जाता, हें कसलें भाग म्हाका मेळ्ळें, देवाची माय म्हाका मेळोंक येता. आनी ती फकत मेळूंक वचोंक ना, तिची सेवा चाकरी करूंक गेली. शी वेंट टू हेल्प हर, टू बी वीथ हर. आयज आंकवार मारी आमकां सोदूंक येता, आमकां सोडूंक येता. जेजू आमकां सोदूंक येता. आमचे खातीर ताणें जीव दिलो. तांचे गूण आमी आमच्या जिवितांत आपणोवया. दुसऱ्यां खातीर पावूंक, दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक, दुसऱ्या खातीर मागूंक आयच्या मिसांत आमी देवाची बुजवण, देवाचे बेसांव आमी मागुया. देव आंकवारे मारी आमच्या सांगाता, आमच्या इंतेसांवांचेर बेसांव घालूंक, आमच्या फामिलींत रावंक देवाचे कृपा, देवाची मोजत ह्या मिसांत, ह्या नोवेनांत आमी मागुया. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सत्पवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या गांवांत सर्वेस्वर मानून घेवं.
जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुवें जिवीत आनी पवित्रताय सोपुर्णायेन आमकां फावो करूंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोमे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सत्पवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरपताव. जिव्या बावार्थान ताचे पुनर्जीवनपण परगडटाव. थीर बोरवाश्यान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकताव. देखून आतां देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडलो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. ती आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत ते वारतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोनणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवताल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तळले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, ऑजबळ आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोजलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, बागीवन दोन दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर
शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सत पबेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनांक. आमेन. आमच्या सरोंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमच्या चुकल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सवेच परस सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोदगी, पदवी आनी मोहिमा तुजीच शासनाच्या शासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल. आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी. आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोमे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये, संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये, संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये, संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणांक आमकां आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू सोवें पवित्र एकवट. मोच्या मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सगल्या वस्तू परस तुजो अदीक मोग करता आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत आनी काळजांत घेवंक ओतरेकता. तुका म्हज्या भोव पवित्र संस्कारा रुपान घेवंक जायना देखून आत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या वरवीं हांव तुका वेंगोयतां आनी म्हाकाच पूर्णपणी तुका एकवटयतां. तुजे सोरशिल्लो वेगळो सोरूंक म्हाका कोदींच निर्मी नाका. आमेन.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावंक आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वाचूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. नोवेनाचे मागणे वेलंकनी सायबिणीक. ए बो पवित्र आंकवारी, तुका विंचून काडली जावच्याक जेजूची माय. हांव तुजो एक खालतो चाकर ह्या तुज्या व्हड खेरीत दारजोण्याक तुका वाकाणटा. ए दुखी कोंतीक सांपळल्यांचे मोगाळ माये आनी बुजवणारे, तुजें देवस्पण करतल्यांक तुवें बासायलेली खेरीत मोजत म्हाका कर. हे म्हजे गरजेंत तुज्या देव पुताचे ओगोणीत काकुतीन आनी ताणें दिल्ले बासावणेर थीर पातयोन मागता आनी तुमी घेतिल्ल्या आनी तशेंच तुज्या मागण्याचे पदवेदार बोळ ओळखून हांव व्हडे ल्हानविकायेन तुका प्रार्थना. म्हजे पासत मजत करूंक आनी ह्या नोवेनांत मागता ते उपकार म्हाका मेळूंक घेवंक जोर ही देवाची पवित्र खोशी. ना तर दुसरे कसलेय उपकार म्हाका अदीक गरजेक फायद्याक पडटात ते. थोडोसो वेळ आमी ओगी रावन आमची मागणी मारेच्या इंतेसावान देवा मुखार आमी उबारुया. त्या स्वयंभावरत्या मोगान आनी संतोषा खातीर ज्यांत तुज्या पवित्र काळजान उपट बोरले तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुसव्यांत रिगून आसलो तेन्ना हाच्या मानाक हांव तुका भेटयता म्हज्या काळजाचे उल्हास. नमान मरेक कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. अस्त्रमय तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. बागीमोंत मारी देवाचे माय, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरेक कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. अस्त्रमय तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. बागीमोंत मारी देवाचे माय, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरेक कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. अस्त्रमय तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. बागीमोंत मारी देवाचे माय, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरेक कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. अस्त्रमय तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. बागीमोंत मारी देवाचे माय, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरेक कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. अस्त्रमय तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरेक कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. अस्त्रमय तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरेक कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. अस्त्रमय तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. बागीमोंत मारी देवाचे माय, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरेक कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. अस्त्रमय तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. नमान मरेक कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा. अस्त्रमय तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. बागीमोंत मारी देवाचे माय, आमा पापया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन.
ए देवाचे माये, घे हे पुरकोण एकवट करून आर्कांज गाब्रिएलाच्या मान भोगतीपणान त्या वरवीं ताणें तुका पयलींच फावट निवाडली म्हूण कुरपेन बोलयले. हांव खरेपणीन ओथरेकतां हे सगळे पोरकोण जावंक मानाक कशी तुज्या अनोदवंत मुकुटाक आनी ती पोरजळूंक संवसार सोंपासून. माये म्हजे तुज्या दुळोप हातांत ओत्मो आनी कूड घालता. जागृताय न्हिदेंत वावरा विसवांत सदांच तूं आमचे कुशीक राव. कोश्ट आनी उस्के तशेंच संतोश आमचे जिवीत आनी मरण तुजे स्वाधीन करता. सगळे जेजू खातीर तुजेच करून घे आनी आमकां शासनाक लाभता तशें जावंक. आमेन. आमचो आदार तांकां दोन्याच्या नांवार आसा. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. दोन्या आयकून घे म्हजें मागणें आनी म्हज्या रुदान तुका पावों. सोमी आसून तुमचे थंय. आनी तुमचे थंय. प्रार्थुया. घाल सोम्या तुजी नदर तुज्या चाकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडेंत आनी दी विसव ओतम्यांक जांकां तुवें रोचलाय. अशें बदलून तांणी तांची चाल कोश्टा वरवीं तांकां तुजे कुरपेन बेगीच थारो मेळूं. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त आसून तुमचे मोदें तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जोडटोन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक, जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक. सर्वेस्पोर तुमचे सोमे आसूंक आनी सत्पवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सायबीन मायचें गायन T20 कालके रातींतली.